Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. World environment डेच्या पूर्वसंध्येक आयज आमी वाळवंटी नदी साफ करपाचो साफ करपाचें थरयलें. नितळ गोवा आनी स्वच्छ गोवा ह्या मोहिमे अंतर्गत सगळ्याक नितळसाण आसची, आमचो परिसर स्वच्छ आसचो आनी तेन्नाच आमचें पर्यावरण स्वच्छ ह्या उद्देशान ही आमी मोहीम राबयलेली आसा. ह्या वर्साचो थीम बीट प्लास्टीक पोल्युशन हो आमकां सार्थकी लावपाक लागून प्रत्येकान म्हाका म्हाज्या गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांक एक विनंती करपाची आसा की तुमी प्रत्येकान अशा प्रकारचे वाड्या वाड्यार अभियान राबयात जेणे करून आमचो स्वताचो परिसर स्वच्छ उरतलो. जर स्वताचो परिसर स्वच्छ उरलो जाल्यार वाडो आमचो स्वच्छ जातलो, वाडो स्वच्छ जालो जाल्यार गांव स्वच्छ जातलो आनी गांव स्वच्छ जालो जाल्यार आमचो तालुका स्वच्छ जातलो, तालुका स्वच्छ जाल्या उपरांत राज्य आनी राज्य जाल्या उपरांत देश आनी देशा उपरांत आख्खी पृथ्वी स्वच्छ जातली. सो म्हाका दिसता सुरवात आमच्या पासून करीत जाल्यार हे सगळे अशक्य गजाली आसा ते आमी शक्य करपाक शकता. वाळवंटी अशी न्हंय आसा जी सतत व्हांवपी नदी आनी हो उबो गुंडो म्हणून एक परिसर आसा, डोव आसा, हांगा लोक खूब येता न्हांवपाक. पूण लोक येतना खूब थोडे मस्ती करता, थोडे कचरो हांगा उडयता आनी सगलो परिसर विद्रूप करता. आनी हो विद्रूप जाल्लो परिसर आमी स्थानीक आसल्या कारणान आमकां हो पळोवपाक खूब वायट दिसतालें आनी आमकां दिसतालें केन्ना तरी क्लीन करपाक जाय आनी हांगा ह्या जाग्यार शिस्तीन पर्यटन जावपाचें अशें आमकां दिसतालें. पूण आयज केरी BMC आदरणीय नंदा वाजीक सर आनी तशेंच विठ्ठल शेळके आदरणीय आसा, तशेंच आमचे व्हॅपची बाकी टीम हेंच्यांनी आनी स्थानीक भुरग्यांनी आमच्या लोकांनी सपोर्ट करून आयचें अभियान राबयलें गेलें.